लास्ट 1 वर्सभर जॉब स्कॅमाचो जो कांड आसा तो दिसान दीस उक्ताडार येत आसा। आमी पयर व्हिडिओ काडलेलो, तितून म्हणलेलें की जी मडकयकान जी आमची एक आराध्य देवत आसा ते आराध्य देवतेन दाखयल्लें की कशें हे मनीस आयज फटिंगपणां करता। आनी जेन्ना जे पुजा नायकान तेजेच दिसा तिचे जात्रेचेच दिसा जेन्ना सांगलें की हांगचो जो आमदार आसा मडकय मतदारसंघाचो आमदार तेणें PWD डिपार्टमेंट, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, तशें आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट अशी व्हडली व्हडली खातीं घेवन बसलेलो तो मनीस भितर आसा म्हणून। आनी तिजो स्टेटमेंट येता की ती इवन नार्को टेस्ट करपाक रेडी आसा म्हणून। आनी एक तिणें सांगलें की तिची भुरग्यांची परिस्थिती कशी आसा ती तिणें सांगली। हे तरेन तिणें सगळें सांगलें आनी प्रत्येक मडकय जे जे लोक वावरता तांकां खबर आसा की हांगा कशे तरेन जॉब मेळटाले तेजेर सगळो आमी सविस्तर पयर व्हिडिओ काडलेलो, आमच्या पेजीचेर तो आसा। पूण काल एक अजापाची गोश्ट पळोवपाक मेळ्ळी की हे जे तेजे कार्यकर्ते आशिल्ले तशेंच पंच सरपंच आशिल्ले ते आमचे कटमगाळ दादा, तें एक जागृत देवस्थान आमचें GC कडेन जें आसा कटमगाळ दादा, मागीर आमची मडकयकान हेजे कडेन गेले आनी गाराणें घातलें। गाराणें घालतना जेचेर आरोप जाता तो मनीस थंय नाशिल्लो। आयज अशी कितें इमर्जन्सी येयली की तेणें हांकां सगळ्यांक सांगलें, फुलयलें, कितें केलें खबर ना, काय धमकयलें तेवूय खबर ना, ते देव पळोवन घेतलो आनी तांकां थंय देवा कडेन साक्षी व्हरपाक आयले थंय तेंचे। पूण हो मनीस नाशिल्लो आनी हेका आमी प्रत्येक वेळार सांगलां तूं जर खरो आसा जाल्यार बिंदास देवा फुड्यान राव। आमी आमचे फुडल्यान फाटल्यान देव आसा, चिकोलकार जो देव आसा तेजे फुडल्यान रावन म्हणटा हे की तेणें थंय येवपा जाय आशिल्लें आनी एटलिस्ट नाल्ल हातीन दवरून सांगपा जाय आशिल्लें आपूण हितून ना म्हणून। आनी काल कोण कोण जे कोण गेल्ले तेंचें आतां खबर ना तेंच्यांनी कितें चिंतलें काय ते तेका देवाचे वयर समजता तेवूय खबर ना। आयज आमचे जागृत देवस्थानाचे फोंडा वाठार हो सगळो, जो सुदीन ढवळीकर आसा तेका केरला वचून देवस्पण करपाक टायम मेळटा, पूण आमच्या वाठारांच्या देवां कडेन तो आपूण स्वता वचपाक शकना। काल तो जर थंय गेल्लो, आमी खंयूय उबे रावता, आमी केन्नाय सांगपाक शकता जे तो आयज सांगता की मडकय मतदारसंघ लाचार, आपूण तांकां हें करता पोसता, आमी खंयूय उबे रावन सांगपाक शकता। खंयचोय देवाचो नाल्ल घेवन जावं म्हाळशेचे घाटीपोंडा म्हण, तूं नवदुर्गेचे घाटीपोंडा म्हण, कटमगाळ दादा फुड्यान म्हण, म्हाजे फाटल्यान जो चिकोलकार देव आसा तेजे फुड्यान म्हण, आमी खंयूय रावन सांगपाक शकता की हेज्या उपकारान जावं हेज्या पयशांचेर आमी ना, आमी केन्नाच घेवना। हे मडकय मतदारसंघाचो मनीस म्हण हांव हें उलयतां, कित्याक आमचें नांव तेणें घाण केल्लें सगळे कडेन। तेणें काल थंय येवचो आशिल्लो, ताका आमी एवरी टायम सांगलां, प्रेसान सांगलां, व्हिडिओ माध्यमांतल्यान सांगलां की तूं देवा फुड्यान राव, खरो जर आसा जाल्यार तूं देवा फाटल्यान राव। तें तेणें केलें ना। काल तो ते कार्यकर्त्यांक आनी पंच सरपंच आसा तांकां घालता, तांकां त्रासान घालपाची ही तेजी आनी एक प्रयत्न तेजो। कित्याक हे जे जॉब्स आसा ते आमी पळयल्यात, हे जॉब्स आसा ते कोणा कोणा मेळ्ळ्या। ती बायल जेन्ना सांगता ती आपल्या भुरग्यांची हें सांगता, आपल्या भुरग्यांक आयज घरा काडून उडयल्या म्हणटा, एक गट्स करता की आपल्यान कांयच हें केलें ना म्हणून। आनी हेणें ते गट्स करपाचे नार्को टेस्टा लागून ती रेडी जाता जाल्यार हो मनीस लिपोन खंय रावलो। काल जेन्ना आमी चवकशी काडली तेन्ना तो केरला गेला अशेंय कळ्ळें आमकां, कित्याक तो केरला तो देवस्थानाक वयता, पूण आमचे जागृत देव आसा तेंचे फुड्यान तेजी रावपाची कापस्ताद ना। हे मनशान येवन सांगचें आपल्यान खंयचेच तितूनच्यान पयशे खावना, आपल्यान खंयचेंच कमिशन खावना, आपल्यान केन्नाच जॉब विकूना, आपूण सत्याच्या मार्गार गेला। जावं तेजे फॅमिली मेंबरान सांगचें, ताका पयर हांवें सांगलेलें की तूं यो खंयचें देवूळ तूं सिलेक्ट कर, आमी येता आनी थंय उलोवया म्हणून, तूं घाटीपोंदा राव म्हणून। हें तेणें करचें। आयज लोकांची दिशाभूल करची न्ही। आयज कितकेशे पयशे लायले थंय, आयज तो भुरग्यांच्या हेजेर खेळ्ळो। मडकय मतदारसंघाचे भुरगे आसा ते कितकी वर्सां ते 10-10, 12-12 वर्सां थंय वचून रावता। जॉब मेळ्ळ्यार सोसायटीचो जॉब मेळटा, नाजाल्यार 100रांतले एकट्याक तो जॉब दिता आनी फक्त आपलेच चिंतता, हें प्रत्येकाक खबर आसा। काल जे गेल्ले तांकांय सांगता, तुमी देवा कडेन वचून चूक मागा, आमी तुमचे सारके हेजे पाड पडो तेजे पाड पडो अशें देवा कडेन केन्नाच मागोना, पूण तुमी थंय वचोन चूक मागा देवा कडेन, कित्याक तुमकां कसलोच अधिकार ना थंय। हो तुमकां अधिकार कोणेंच दिवना कोणाचें कितें हें करपाक, ते मनशा शिवाय तुमी वचोंकूच शकना थंय।
जेचेर स्कॅमाचो आरोप जाता, तुमी थंय वांटेकार नाशिल्ले जावं तुमी थंय हें करून नाशिल्ले, तुमी थंय मिडलमॅन म्हण नाशिल्ले, पुजा आनी तुमी भितर. तेणी डायरेक्टली क्लियरली सांगलां जेचें नांव घेतल्या तेंची नांव तेणें हें केल्लीं आसा ते मनशांनी वचून तुमी रावंक जाय आशिल्लें थंय आनी थंय हें करूंक जाय आशिल्लें, जेणे करून प्रत्येकाक कळचें खऱ्यांनी खोटें कितें तें. देवाक जे पयलीं दिगंबर कामतीन मागीर जे सगळे फुटोन गेले तेंच्यांनी यूज केलो तसो देवाक यूज करपाचो जावं देवा कडेन हें करपाचें तुमकां कसलोच अधिकार ना. त्या मनशाक घेवन चला, इतकी तरी कापस्ताद दवरा बाबा न्हू. कोण जे काल गेल्ले पळय तितकी तरी कापस्ताद दवरा, कित्याक देवाच्या हितूनच्यान तुमी तेका जर प्रूव करपाक सोदता जाल्यार त्या मनशाच्या हातीन नाल्ल तरी दिया आनी सांगा आपल्यान हें कांय करना म्हणून. ही कापस्ताद दवरा, कित्याक प्रत्येकाक खबर आसा. पयर हांवें जशें सांगलें हांगा बारीक जॉब सगळ्यांक, तेजे व्हडले जॉब केन्नाच हांगा मेळना. हांगा केन्ना कोण RTO जाल्लो ना, हांगा केन्ना कोण JEE जाल्लो ना, पयशा शिवाय जाल्लो ना, जालें आसतलें किंचीत. आनी हें तेणें सांगचें वचून आपल्यान ते पयशे घेवना म्हणून पुजा ही फोटींग उलयता देवा फुड्यान तेणें प्रूव करचें. नाल्यार ही तुमी पिशेपणां करता ती तुमकां म्हारग पडटली. देवा कृपेन तुमची फॅमिली आसा तेंकाय आमी बरें मागता, पूण वचोन ते चूक मागल्यार देव माफ करता. पूण त्या मनशाक तुमी कापस्ताद दवरा आनी म्हाजे कडल्यान हांव तेका सांगपाक सोदतां की वच आनी ते देवा कडेन रावन सांग, तेन्नाच आमी खरें धरतले. तूं ते देवाक लिपोवन केरला वचोन देवस्पण करना. आयज सुद्दां तूं केरला आसा, जर म्हाज्या म्हायती जर खंय हें आसा, म्हायती जर म्हाका जी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळेलें आसा तेजे हिसपान तूं केरला गेल्लो आसा आनी तूं देवस्पण करपाक तूं केरला वयता, हें लक्षांत दवर. हें अती जाल्लें आसा तुजें, लोकांनी तुजी पळयल्ली आसा आनी आमी तुका ती जागा दाखोवपाक जाय, ती बेगीनूच जागा दाखयतले आनी तुजें हें पतन आसा, जें डावनफॉल आसा तें सुरवात जाल्ली आसा. देव तुका पळोवन घेतलो.